नाव बालाजी तुकाराम मालवणकर आणि सगळे वळखात आसतले पूण हांव हे शापोरा सोसायटीचो चेअरमॅन आहा जेन्नाच्यान तुका सांगता सरकारान आतां 2 म्हयने आमकां बँक केल्ल्या 2 म्हयने हे फिशींग करचें न्हू म्हणून आनी आमची मांग आसली 3 म्हयने बंद करची म्हणून पयलीं आतां अशें करता आसतना सरकारान 2 म्हयने सोंपले आनी तितून पळय तर महाराष्ट्रानूय 2 म्हयने सोंपोवन आज महाराष्ट्रान कितें केल्या तेंच्यांनी 15 दीस आनी वाडयल्ल्या। हांव मागता गव्हर्मेंट सरकारा कडेन आमच्या गोवा गव्हर्मेंटा कडेन की तुमी 15 दीस वाडोवपाचे आनी हें बंद दवरपाचें कित्याक खातीर मात तरी नुस्त्याक तें वाडोवंक कितें तरी चान्स दिवपाचो। आतां थोडे बोटकार म्हणून रावले कित्याक आज ते रियलिटी लायटी घेवन वयतले ते आनी कितें करून वचून कितें अपघात घडोवंक शकता। फक्त हें मानायेक आमकां पात्रांव कांय ना, मानायेचें संकट आसता आनी मागीर हांव नको कित्याक लागून हे 15 दिसांक बँक करून आनी 15 दीस हे दवरचे अवश्य बंद दवरचे ही म्हाजी मांग आहा। आतां दवरता आमचे हांगर पळय आमी दुखलतले काय आमकां वचोंक कांयच गावना। आज आमचे कडेन मानाय ना म्हणून ही गोरवां तरी बाबडे हेल्प करता अशें दिसता आमकां। अशें आमची परिस्थिती जाली आमकां आनी 3 म्हयने न्हू 6 म्हयने भायर वचोंक गावचें ना। आयज भायले येतले खातले तरी म्हाका अशें दिसता कित्याक आमची सबसिडी जर गोवोरमेंटान काबारूच केल्ली आहा सगळी महाराष्ट्राक सबसिडी खूब तरी आसतना त्या लोकांनी 15 दीस आनी वाडयल्ल्या आनी आमकां गोंयांत गोवोरमेंटाक आमची सबसिडी ती घे खान आतां तो म्हणटा आनी आतां जायना हें आयकलां की गोवा गोवोरमेंटान कितें घालां तुजे कडेन तर ताका 100 बोटी व्हडल्यो बांद तुका कांय लायसनाची कसली गरज ना एआरसीची बीन। अरे आगतले सद्या आहा त्योच बोटी लोकांक नाका जाल्ल्यो आहा कित्याक हांगा कांय कोण एक खलासी गावना आनी दुसरें कितें उत्पन्न ना कांय तुजें टायमींग कितें वयतलें जाल्यार ही परिस्थिती आमची जाल्ली आहा। ताका लागून हांव मागतां गोवोरमेंटान जाता तितके करची तात्काळ ऑर्डर काडची जी महाराष्ट्र गोवोरमेंटान जें केल्लें आहा तशेंच 15 दीस हे हांकां बंद करचें बँक करचें कित्याक जर तर आमकां कितें गोंयांत जाय जाल्यार सदांच आतां सबसिडी ना कितकी 3-4 वर्सां कित्याक लागून कांयच कळना आमकां कितें आख्ख्या इंडियेक सबसिडी आहा। आमचो सरकार म्हणटा आमचो मोदी सरकार म्हणटा सगळ्यांक सबसिडी खंय आहा कित्याक गोंयची सबसिडी कित्याक ना ही तेंच्यांनी जर गोवोरमेंटान डिक्लेअर करची काय। जेन्ना आमच्या जाणटेपणान आमचे जाणटे आसले तेंच्यांनी मुहूर्त म्हणून करता जाले जे दिसा नारळ पौर्णिमा आसली जेन्ना दर्याक सूत घातलें न्हू त्या टायमार आमचे सगळे फिशरमॅन भाव रेडी आसताले तेन्ना भायर वचपाक आनी तेन्ना सुद्दां व्हडली तुफान आसले तरी वता नासले पूण ते आमचे रेडी करून पुजा करताली नारळ पौर्णिमा करून तो दर्याक नाल्ल सोडटाले आनी ही गोवोरमेंटाक इतकी खबर आसतना तर गोवोरमेंट एक नारळ पौर्णिमेक तरी तेंच्यांनी उक्तें करचें हें हांव मागता कित्याक तुमी नाल्ल सोडटा दर्यान सगळें करता तो कितें फायदो आहा फिशींग करताले मागीर आमी दर्याची पुजा करून तेजो कांय अर्थ ना म्हणून आयज आमची ही परिस्थिती जाल्ली आहा। आयज तेंच्यांनी तूं पळय शापोरा जेटीचें काम म्हणटा थंय उरलां हें काम पळय वर्सां दिलें हांगरूच लोळटा आजून काम सोंपोंक ना। दुसरें तेंच्यांनी सँडबार काडपाचें चिंतलें सँडबार कितें 8.5 कोटी रुपया आतां ते 8.5 कोटीचे तेंच्यांनी कितें 25 बार्जींनी हें जाता 25 बार्जींनी आतां तुमी पळय खंय दर्या हो खतखत्ता पळय तो आमकां आनीक 3 म्हयने ते 4 म्हयने भायर वचपाक गावपाचें ना 3 म्हयने म्हणून हांव मागता गोवोरमेंटा कडेन इतकें की जाता तितके बेगीन 15 दीस तुमी वाडया फाटल्यांकूय कितें गावचें आनी वयता तेंकांय कितें गावचें पूण तुमी हे 15 दीस तेंच्या जिवार धक्को घालून धाडूं नाका आनी जर कितें जालें जाल्यार हाका प्रत्येकाक कितें जालें जाल्यार जबाबदार म्हाका दिसता हो गोवोरमेंटूच आसतलो कित्याक हे तुफान वाडपाचें आनी जातलें हें कोणाच्या हातीन दिसता कित्याक कोण नॅच्युरल जाणा तांकां दिसता कोण सांगता तेजें भविश्य सांगता म्हणून तें भविश्य खरें जायना थंय ना पूण हें दिसता दोळ्यांनी ताका लागून गोवोरमेंटान 15 दीस आमकां वाडोवन दिवचें बँक करचें इतकें मागणी आहा आनी सगळ्यांनी गोंयच्या बोटकारांनी सुद्दां हें मान्य करून घेवचें आनी रावचें हेंच मानता कित्याक आमकांच फायदो आहा। ह्यो एलईडी लायटी बंद करच्यो तूं पळयत जाल्यार कितें इलेक्ट्रीक लायटीन कितें घडलें आनी कितें घडटा तें गोंयच्यान तेंकां आनी तूं सांगता व्हडल्यो बोटी बांद म्हणटाय आनी हें कर म्हणटाय हें सारकें न्हू आहा त्योच चलोनी तेंचीच सबसिडी दी आनी तेंकां सद्या आमचे कडेन मानाय ना ते मानाय दी आनी आमी तुजे उपकार मागतात तर तूं आमची सबसिडी आनी आमकां येता दिशी जाल्यार हांव खरें गोवोरमेंटाचेर उपकार मागता।